फातर्प्या दोंगराक उजो लागून हजारांनी काजी मळ्यांचो सत्यानाश जालो। उजो कोणे लायलो ते अजून कळना। उजो पालोवपी दळाक दोंगरार येवपाक मेळना। रान खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी मनीसबळाचो वापर करून उजो पालोवपाचे यत्न केल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमच्या फाटल्यान पळयता तुमी की जो उजो कोण तरी घातले कडेन आसा अननोन पर्सनान आनी ह्या उज्या खातीर आज जो फातर्पा हांगा जितल्यो काजू आसात आनी बाकीची झाडां आसात आनी ह्या झाडां लासून गेले कडेन आसात। आतां लोकांच्यो काजू लोक घेतात आनी काजू सोकळायतात, कितलेसो वावर करतात, पूण हांगा खंय तरी एक अनवॉन्टेड मनीस आसा, तेणे हांगा खंय तरी उजो घातलो आनी हें सगळें करपून उडयले कडेन आसा। जे लोक रावता हांगचे की केन्ना काय काजू कोमेस जातले आनी आमचो वर्साचो पुरमेत जो आसा हो आमी तेजेर भोगतले म्हणून। हांगा कितलेशे लोक जे आसात ह्या काजूचेर हांगा डिपेंड जावन आसात। आपल्याले वर्साची सगळी येणावळ जी आसा ती ह्या काजूचेर ते करतात आनी आतां हांगा फॉरेस्टाचे मनीस येयले कडेन आसात। हांगा फॉरेस्टा मनीस येवन सद्या पालोवपाचो प्रयत्न करतात। हांगा एकूच जाता की हे रान आसले कारणान हांगा फायर ब्रिगेड म्हण ते येयना आनी हेजे खातीर मॅन्युअली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा हातीन हें काम करूंक पडटा। आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस येयल्यात, पूण करतले कितें ते म्हूण कितले म्हूण उजो फालयतले। आज आमच्या फाटल्यान कसो उजो पेट्टा पळया तुमी। ह्या उज्या फुडें रावपाक सुद्दां जायना आनी हो दंपाचो टायम आसले कारणान हांगा अशें करून उजो हो वाडत गेले कडेन आसा। हांगा लोक मागतात की कोणें असलें काम करचें न्हू म्हणून, कोणें असली रानां उजो घालचो न्हू म्हणून। पयरूच सरकारान एक टिमूय काडले कडेन आसा की उजो लागलो जाल्यार त्या टिमीक तेणी सांगचें आनी ते टीम हें पळयतले म्हणून। आमी मागता सरकारा कडेन बेगीच्या बेगीन हांगा येवन सरकाराचे टिमीन पळोवचें आनीक हेंचेर योग्य तो कोण जाव तर हितून मेळे कडेन आसा मेळटा बी जाल्यार तेंचेर इन्क्वायरी जावची आनी एक्शन जावचें म्हणून आज तेणी मागले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।